हाय गायस, तुम्ही पळयतात द अमर बाबू टास्की मास्टर शेफ गोवा. तर मास्टर शेफ गोवान हांव तुमकां सगळ्यांक स्वागत करता. तो मास्टर शेफ आतां आमकां कितें तरी करून दाखयतलो. ही गॅस बिश्टी हाडून ही गॅस पेट्टा सुद्दां तुमकां पेटोवन दाखयता. पेटल्यार पुरो पेटल्या. तर ही गॅस पेटिल्ली आसा. हो अग्निदेवी आसता, ही म्हणजे उजो. अग्निदेवीक आमी साक्षात करून आमी तांकां स्वागत करया. तर आयज आमचो जो वास आहा, आमचो मास्टर शेफ आहा, आमकां कितें तरी करून दाखयतलो. ताका लागून आमी ताका स्वागत करया. मास्टर शेफ प्लीज सांगात. थँक्यू सो मच दमर फटासकारांक पळय म्हाका तुवें स्टुडंट हाडलो एज अ मास्टर शेफ. हरशी मरे हांव कसल्याच कामांनी मास्टर ना, कसल्याच कामांनी मास्टर तरी पूण तूं म्हाका मास्टर शेफ म्हणून हाडलो, म्हाका खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. तर गॅस मातशी कापालो. तर आयज हांव तुमकां डीश करून शिकयतलो. तर डीश म्हणजे कुरकुरीत सुरसुरीत बांगडे. तर कुरकुरीत सुरसुरीत बांगडे करपाक तुमकां 2 बांगडे जाय पडटले. हे 2 बांगडे हांवें हाडलेले आसा. 40 रुपये 2 बांगडे हाडलेले आसा. कितली म्हारगाय गे सायबिणी, कितली म्हारगाय गे सायबिणी, कितली म्हारगाय गे सायबिणी. तर हे बांगडे कुरकुरीत सुरसुरीत बांगडे करपाक तुमकां साहित्य जाय पडटलें. तुमी बरोवन घेवंक शकतात. तर पयलें साहित्य म्हणजे काय कितें तरी आहा तेजें हांव नको तें नांव. तर मागीर तुमकां बडीशाप जाय पडटली, तशेंच तुमकां जिरें जाय पडटलें, तशेंच तुमकां 2 भेंडे जाय पडटले, तशेंच तुमकां गार्लीक पेस्ट जाय पडटली, तशेंच तुमकां तेल जाय पडटलें, चोये प्रमाणे मीठ, हळद आणि लास्ट एंड नॉट लिस्ट तो म्हणजे मसालो. एक कॅफ आसा. तर आतां आमी कुरकुरीत सुटसुटीत बांगडे करपाक स्टार्ट करया. ते कुरकुरीत सुटसुटीत बांगडे करपाक लागून आतां आमकां गॅस पेटोवची पडटली. तर गॅस पेटयल्ली आसा आनी तवो जाय पडटलो, आनी तोय आमी गॅसीचेर दवरलेलो आसा. तर आतां आमी कांदो कापचो पडटलो आमकां. तो कांदो आमी कापया. तो कांदो कापच्या पयलीं हेल्मेट घालचें पडटा, पूण तशें कांय करचो ना, कारण हो कांदो कापलेलो आसा. हे भेंडे जे आसा हे भेंडे कापया आमी. हे भेंडे आमी सद्या कापलेले आसा. आनी ही लसूण पेस्ट आसा, ही लसूण पेस्ट आमी दवरलेली आसा. जिरें आसा, हळद आसा, सगळें आसा. तर आतां आमी आमच्या सगळ्या हाका स्टार्ट करया. आमी तवो तापलो जाल्यार पळोवया. तर तवो तापलेलो आसा. तर तवो तापलो लागून आमी आमचें स्टार्ट करया. तर कांदो घातलेले आसा, भेंडे घातलेले आसा, ही पेस्टूय घातलेली आसा, हे आमचे बडेशाप घातलेले आसा, सगळे मसालोय घातलेलो आसा. इल्ले तेल घालया. चवी प्रमाणे आमी इल्लें मीठ घालया. मीठ घालया एक 2 चमचे पुरो. आनी आतां आमी बांगडो जो आसा तो बांगडो फ्राय करपाक दवरया. तर हो बांगडो असो फ्राय केलो. इल्लें ताका तेल घालया सायडीक, कारण तो असो भाजतलो बरो. तर हो जो आमचो बांगडो स्टार्ट जाल्लो आसा भाजपाक. बरो भाजता हांव एक्चुली. तर हो जो बांगडो भाजया जाल्यार ताका परतुया. तर अशें करून आमी आनी कितें उरलां जाल्यार तें घालूंक शकता तुमी. चवी प्रमाणे जिरें घालया इल्लें, आनी इल्ली हळदूय घालची पडटा. ही हळदूय इल्ली घालया. तर इल्ले आमी स्टार्ट करूया. आतां आमचे बांगडो कुरकुरीत फ्राय जाय दिलेलो आसा. तर एक तुमकां बांगडो भाजता एक ती गजाल तुमकां सांगता हांव. एक गजाल तुमकां हांव सांगता. ती गजाल म्हणजे सद्या पावस पडटा आनी सांगेली मांगेली आनी थिये आमचे कोणशेर बिणशेर खुबशे लोक भोंवतात, तेन्ना तुमी सुशेगाद गाडी घेवन भोंवा. आनी हे मातशें कमी मारा, कारण गाडी स्लो चलोवपाक जाय, घरा बेगीन पावपाक जाय. आनी आमचो बांगडो जाल्लो आसा. तर बांगड्याक आमी बंद करया. तर आमचो बांगडो जाल्लो आसा. तर आमी टेस्ट करपाक आमचो अमर फटास्केक आमी विचारया कसो बांगडो जाला काय म्हणून. ओके. आमच्या मास्टर शेफान सुरसुरीत कुरकुरीत बांगडो भाजलेलो आसा. तर आतां आमी तो टेस्ट करपाक पळोवया. म्हाका वासानूच घोळ येवपाक लागली, तरी पूण आमी टेस्ट करया कसो जाला तो. तर हे आमचे चमचे स्मोक आनी पोक. गॅस जर तुमकां आयचो प्रोग्राम आवडलो द मास्टर शेफ गोवा जाल्यार तुम्ही प्लीज लाईक करा, शेअर करा. शेअरिंग इज केअरिंग. त्या लागून तुम्ही शेअर करा, मागीर तुम्ही सबस्क्राईब करा आणि कॉमेंट करपाक कशी विसरू नाका. तुम्ही पळयता द अमर बाबू फटास्की.